तो मानता तशें चलूय। 28 एप्रील 2022 बावार्थाची परगटणी। हांव परगट कोत्ता देव म्हज्या जिवितांत व्हडलीं व्हडलीं कोणां कोत्ता। हांव काळजीवंत मागणें कोत्ता आनी व्हडलें आशेतां आनी व्हडलो बावार दवरतां। हांव भिवची ना आनी उचांबोळ जावची ना। जेन्ना थोडे सोपूत म्हाका दिसता जावचें ना तेन्ना हांव बोलान मागणें कोत्ता। जाणा जावन देव सदांच आपणाक शक्तीवंत दाखयता। म्हज्या कृपेच्या सिंहासना लागीं विस्वासान पावपाक जाता। देवा कितें जायना अशें ना आनी म्हजें सगळें करूंक जाता, कित्याक हांव दुनिया जेजूचेर बावड दवरतां। ही म्हजी पुरगुटणी, देवीक भलायकेची उच्चारणी। हांव पवित्र आत्म्यान आनी शक्तीन भरलेलो आसा। जेजू क्रिस्तांतल्यान म्हजे भितर घोट अधिकारा वरवीं हांवें कसलेच तरेचे दुयेंस ओ पिडारो कातरून उडयल्लो, जो म्हजे कुडींत वो म्हज्या वाट्यांतल्यान सैतानाचे कसलेय प्रभावाचेर आक्रमण करपाचो प्रश्न करपाक शकता। जेजू सासना खातीर म्हज्या जिवितांचो सर्वेस्पर जावन आसा। आमीन। हांव जें उचारता उलयतां जेजूच्या नांवान तेंच म्हाका फाव जाता। हांव शक्तिवंत आसा, हांव बरे भलायकेन आसा, हांव आशिर्वादान भरलां, हांव बलिश्ट आसा, हांव देवाचे कृपेन माखलेलो आसा। म्हाका सुटका फाव जाल्या, हांव देवाचे आपुरबायेचो, देवाचो आनी मनशाचो फावोर म्हजे वयर आसा। जें कितें हांव पळोवंक सोदतां वो म्हाका जाल्लें जाय तेंच हांव उलयतां उचारतां। हांव एक भोव मोलादीक बी हांव म्हज्या देवाच्या घरांत पिकाक जमनीर रोयलेलो आसा। हांव काला काला रुतूंक भरपूर फळ दिता। हांव रसरशीत आनी हिरव्या पानांनी भरलेलो आसा। जाणटे पिरायेर पासून हांव जिवाल आनी तेच भोंवत आसा। हांव भावून वचना आनी जेजूच्या नांवान जें कितें हांव कोत्तां तें फलादीक जाता। जेजूच्या नांवान सगळेंच म्हज्या बऱ्या खातीर घडून येता। सगळे आत्मीक आशिर्वाद जेजूच्या नांवान सगळें म्हाका मेळटा। हांव एक आत्मा, म्हज्या आत्म्याक एक मन आसा। म्हजो आत्मा आनी म्हजें मन म्हजे कुडीन जियेता। म्हजो आत्मा म्हज्या मनाक हुकूम दिता, म्हजें मन तें हुकूम आयकता, मानून घेता आनी म्हजे कुडी कितें आनी कशें करचें तें सांगता, आनी म्हजी कूड म्हज्या मनाचें सांगणें पाळटा। जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडीक सांगता। देवाचें अविनाशी जिवीत म्हजे भितर बोश्टी कोत्ता आनी म्हज्या जिवितांत दिसून येता। दर एका म्हज्या कुडीच्या भागाक हांव देवाचें जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनांक सांगता, जेजूच्या मना सारकें शुद्ध नितळ जा आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंतना निटायर घाल। हांव म्हज्या शिराक आनी नोसांक जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मासल्यांक शक्ती आसा म्हणून जाता। हांव म्हज्या काळजाक जीव उलयतां। हांव म्हज्या पुलमाक आनी शिरांक बरे तरेन स्वास आनी वायू घे म्हूण उचारतां। हांव म्हज्या किडण्यांक, लिवरांक आनी पॅनक्रेज आपलो वाव सारको कोत्ता म्हूण उचारतां। म्हज्या दोर एका रगताच्या तेंब्यान देवाचें जिवीत आसा। म्हजी हाडां, म्हजे सांदे, जॉयंट्स मजबूत आनी तिरघूट आसात। म्हजे हात आनी पांय घोट आसात आनी बरे भाशेन वावर करतात। म्हज्या दोळ्यांनी म्हाका निवळ आनी स्पश्ट दिश्टी पडटा आनी म्हज्या कानांनी म्हाका बरें शुद्ध आयकूंक येता। म्हजी कात सुळसुळीत रसरशीत ल्हान भुरग्या सारकी आनी देवाची सुंदरायेन भरल्या। म्हज्या रोलार केंस घोट आसात आनी हांव म्हज्या केंसांक हुकूम घालतां आपल्या जाग्यार घोट उरूंक। आनी जे तकलेच्या भागाक कमी केंस आसा थंय हांव जेजूच्या नांवान केंस येवपाक आनी वाडपाक हुकूम घालतां। म्हज्या दान दातांची हाडां गाम सारके घोट आनी निरोगी आसात। रगताचे शिरो आनी रगत कुडींत बरे तरेन धांवता। रगतांतले सगळे सेल्स आनी हॉर्मोन सारक्या प्रमाणान आसात आनी आपलें काम सारकें करतात।
म्हजे जिरोणेचे सांदे, जेवण जिरोवपाचे आनी जेवणाची गोठाय कुडी दिवपाचे काम बीस बरें करतात। तशें सगलो पोटांतलो मेल बरे भाशेन म्हजी कूड दिसा दिसपटी भायर उडयतात। हांव अधिकार घेता सगल्या परिस्थितींचेर, जेवणाचेर, विज्ञानाचेर, पत्रकाराचेर, आळसायेचेर, गजालींचेर, सुस्तीचेर, चडणितल्या आत्म्याचेर, लॅटरचेर, कोयद्यांचेर आनी आज्ञा पालन क्रिस्ता जसो जेजू क्रिस्त तसो जावं। जें सगलें कितें देवान रचलां तें जिवीत आनी म्हाका बरें केलां, ताका लागून जेवणाचो, दुल्ल्याचो, जनवरांचो आदी एलर्जिकाक म्हजे वयर अधिकार ना। देवान म्हाका हे जमनी वयर सगळीं सत्य दिल्या। भुरग्याक जल्मा काडपाची इंद्रिया आपलो वास सारको कोत्तात आनी दादल्याचें बीज सारकें उठपोवन आनी जमा जाता। भुरग्याक जल्मा काडपाचो कुसवो सारक्या वेळार तांतयाचे पिशी जमा कोत्तात। बरे भाशेन भुरग्याक सांबाळटा आनी सुरक्षीतपणान डिलिव्हरी जाता। दर एक म्हजे कुडीचो सांदो बरे तरेन आपलो वावर करता, जे भाशेन म्हज्या देवान ताका बरो वावर करूंक रोचला आनी सगले तरेचो रोग, दुयेंस, पिडा म्हजे कुडींत हांव जेजूच्या नांवान नाकात्ता आनी शिरापता। जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत म्हजे पुराय शरिरीक रोचना आनी इंद्रिय विज्ञान सपूर्ण आसा। हालेलुया, आमेन। देव बाप म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणू। देव पूत जेजू क्रिस्त म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणू। देव पवित्र आत्मा म्हजो मोग कोत्ता, हांव जाणू। शालोम।